सांग्या हांवें नेटान काम केला, पूण बाबू कवळेकाराची घरकान्न सावित्री कवळेकारान काँग्रेसी खातीर वावर केलो. सांग्याचो आमदार आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान आरोप केलो. पक्षाचो प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन मात हे विशीं आपणाक कितेंच खबर ना म्हण सांगले. सीएमान सांगूनय आमच्याच लोकांनी भाजपा खातीर वावर केलो ना. सांगेचो आमदार आनी समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान मिडियान विचारिल्ल्या प्रश्नाचेर आपली स्पष्ट प्रतिक्रिया दिली. आयकत ताका आनी उपरांत प्रदेशाध्यक्षाची जाप. सांग्यार गेले फावटी सावित्री काम करताले, सो तिचो हे फावटी तुमकां सपोर्ट मेळ्ळा काय तुमी ओन तुमचे सांग्यार जे बूथ मॅनेज केल्ले आहा पळय जे सावित्रीचे फाटल्यान फुडल्यान किंवा एक्स डेप्युटी सीएमाचे पी आशिल्ले मनीस आयज बूथ काँग्रेस मॅनेज केल्यार ते बीजेपी कशे हेल्प केले म्हणटा तुमी? तुमच्या वांगडा अजिबात ना, ते अजिबात ना. आणि तांचे मतदान केंद्राचेर जे तांचे प्रमुख कार्यकर्ते आसात ते कार्यकर्ते काँग्रेसी कडेन गेल्ले आसात. कळ्ळें न्ही? हांवें पयलींय सांगिल्लें म्हाका हें करपाचें ना, पूण ज्या प्रमाणे आमच्याच लोकांनी आमचेर परत एक फावटी सगळें सांगूनय सीएमान बैठको घेवनूय केले ना. ज्या वेळार आतां मॅशू डिकोस्टा म्हणटा तो सगळ्याक हें आशिल्लो, जो सावित्री बरोबर प्रमुख कार्यकर्तो आनी डेप्युटी सीएम एक्स बाबू कवळेकराच्या पेरोलाचेर आशिल्लो. पेरोल म्हणजे ऑफिशियल गव्हर्नमेंट हातूंत स्टाफ आशिल्लो. तो मनीस जर ताजेर रावता जाल्यार सावित्री आमकां हेल्प कशी करतली? सो हे एकंदरीत पळयत जाल्यार बीजेपीत रावन सुद्दां बीजेपीचे काम करपी अजूनय तांचें मन लागून अशें दिसता तुमकां? कारण ना, ते कांयच ना, म्हाका फरक कांय पडना, कारण तो ना जाल्यार आनी कोणी करता आशिल्लो. सो आय डोंट गिव क्रेडीट टू देम. सो इट इज देअर विश. कळ्ळें न्ही? सुभाषा अगेन्स्ट काम करपाचें, बीजेपी अगेन्स्ट काम करपाचें जालें जर जाय जाल्यार राजकारण म्हणटकच पॉलिटिक्स जालें. कशें जाता पळय, दोनूय सीट आमी जिखतात. आतां कोण कितें खंय कितें जाता हांव जितली खंय तेणी आमकां पूर्ण सपोर्ट केला म्हणटा तेणी डिक्लेअर केला. सपोर्ट केला म्हणून डिक्लेअर सांगितलें, बट अगेन्स्ट काम करता आय डोंट नो, म्हाका तरी खबर ना. बाबू कवळेकार एल्टन डिकोस्टाचेर उलयलो. एल्टन आदलो भाजपावासी, आतांचो काँग्रेसवासी. जाल्यार बाबू आदलो काँग्रेसवासी पूण आतांचो भाजपावासी. आयकत बाबून सांगिल्लें आपले काम आनी एल्टनाचेय. आयज लोकांनी बरो कौल दिल्लो आसा आनी हांव खात्रीन सांगूंक शकता की आमकां एक बऱ्यापैकी लीड मेळटली. जी आमकां गेल्ले फावटी जे 19 इलेक्शन जे जाल्लें म्हणजे लास्ट लोकसभा इलेक्शनाक केपें मतदारसंघाक काँग्रेसीक लीड मेळ्ळी. की तेन्ना हांवूय काँग्रेसी आशिल्लो मार्चाक इलेक्शन जालें तेन्ना. तेजे उपरांत 4 म्हयन्या उपरांत जुलयाक आमी 10 जाणां भाजपात प्रवेश केलो. तेन्ना काँग्रेसी हांव आसतना लीड आमी काँग्रेसीक आसली. आनी ह्या फावटी हांवें नक्की सांगूंक शकता की हांव भाजपाक जो सिटींग एमएलए काँग्रेसचो आसून सुद्दां सिटींग एमएलए काँग्रेसचो जालोच तो असो तेणी सध्या आतां ह्या इलेक्शनाक काम केल्लें आसा. जो आपुणूय इलेक्शनाक बसलो असो. कॅप्टन सुद्दां कॅप्टन विर्यातो जो काँग्रेसचो कॅन्डिडेट आसलो तो सुद्दां उलयतना हो उल्लेख करी भाशणांनी आपूण कॅप्टन खरो पूण नांवाचो कॅप्टन आपूण खरो कॅप्टन म्हणटा हो एल्टन डिकोस्टा. जेणे करून सावथाचो सगळे कडेन त्यांनी निवडून हाडपा खातीर सामको वेळ घेतलेलो आसा आनी तो आवडटा. आनी तेणी आपल्या गेले ह्या इलेक्शनाक आपल्या गेलो आपलो कितें म्हणटा आसा आपलें हें दाखयल्लें आसा म्हणजे तेच्या तकल्याक कितें लोचा आसलो तो. कित्याक पयलीं इतले दीस जेन्ना 2 वर्सां काम करता आसतना सरकार बरोबर रावन हो सरकार बरो, मुख्यमंत्री बरो, मोदी बरो, प्रायम मिनिस्टर बरो, सेंट्रल गव्हर्नमेंट बरो, स्टेट गव्हर्नमेंट बरो, गुणगान गावन आपले पर्सनल अनेक कामां करून घेतली अशें आमचे लोक म्हणटात. पर्सनल डेव्हलपमेंटाचें कांय केलें ना, केपें मतदारसंघाचें कांय केलें ना. वैयक्तीक कसले कोणाक फायली पास करून घेवप आनी कसले करून घेवप ते वैयक्तीक अनेक काम करून घेतली. फक्त पॉलिसी करून सीएम बरो, हो बरो, तो बरो, हो मंत्री बरो, तो मंत्री बरो. पूण जेन्ना ह्या टायमार त्यांनी इतले उलयल्लें आसा खंयचोच कॅन्डिडेट उलयल्लो ना आनी खंयचो काँग्रेसचो लिडर उलयल्लो ना. इतलो तो उलयल्लो आसा की भाजपाक सरकार करप्शन डॉक्टर प्रमोद सावंत धरून तो मोदी पर्यंत सगळ्यांक जे कितें उलोवपाचें जर काय हो जाणकार आसो सगळ्याक वायटांतले वायट गजाली कितें उलोवपाचें तितले ह्या मनशान केल्लें आसा. पण असो मेन्या मारून त्यांनी इलेक्शन घेतलें. विर्यातो कॅप्टन विर्यातो कुशीन उरलो, हेणी हें घेतलेलो आपूण. तेणे आपूण सामको तो आपलो स्वताक जॉयन केलं म्हणटा. बाबू कवळेकर आपूण उडयलो म्हणटा आपूण जॉयन केलं. ताका लागून आपूण कॅपे जिखले म्हणटा आखून सावथ जिखतलो अशे पद्दतीन काम केल्लें. पूण ताका कॅपे जिखता काय कितें ते जिखलो तो फुडली बडी कळटलें कितें कॅपे कळटलें.
सार्वजनीक एम्प्लॉयमेंट सोडले जाल्यार सगळी कामां केल्यात म्हणटाना अजून थंय बेरोजगारी आसा हे फळदेसायान मानून घेतले. पळयात. लायट नाशिल्ली, उदक नाशिल्ले, तांकां रस्ते नाशिल्ले. हांवें तुमकां सांगल्या की स्किम्स आसात त्यो 100% राबयल्ले आसात. सार्वजनीक जातलो किंवा आतां एम्प्लॉयमेंट म्हणटा मेन विशय आसा पळय न्ही, तो आमकां प्रॉब्लम करता त्या गांवच्या लोकांक. सो एम्प्लॉयमेंट सोडली जर जाय जाल्यार सगळे आमी सक्षम आसात. कळ्ळें न्ही. सार्वजनीक हांवें रस्तो पयलीं केल्लो तो आतां मातसो खराब जाल्लो आसा, परत एक फावटी करचो पडटलो. 2013 हांवें सार्वजनीक गांवांत भितर बिलकूल सायकल व्हरपाचें पसून नाशिल्लें. 9 किलोमिटरांचेर रस्तो नाशिल्लो. आयज त्याय गांवांनी रस्ते हे ते. हांवें आतां पयर एक सादारण 8 आनी 4.5 12-13 कोटीचे रस्ते त्या एक फक्त 184 वोटर्सां खातीर 13 कोटीचे आमी रस्त्याचो टेंडर काडला. 184. आनी आतां तो जागो एक्वायर करपाक आनीक 8 कोटी, म्हणजे सादारण 22 कोटीचो खर्च आमी 184 वोटर्सांक करतात. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आनी भक्ती पै बाळगी.